सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता। आज एप्रिलाची 20 तारीख। सुरवातेक खबर येता त्या लोकसभाचे वेंचणुके बाबतींत। गेल्ल्या सुमारांत भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस इंडिया अलायन्स आनी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हाच्या उमेदवारांनी आपली नॉमिनेशन्स फायल केले। बीजेपीचे उमेदवार उत्तर गोंयांत श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंयांत पल्लवी डेंपो, तशेंच काँग्रेस इंडिया अलायन्स हाचे उत्तर गोंयांत उमेदवार एडवोकेट रामाकांत कलप, दक्षिण गोंयांत कॅप्टन विराटो फर्नांडीस, रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हाचे उमेदवार उत्तर गोंयांत मनोज परब आनी दक्षिण गोंयांत रुपट परेरा हाणें आपली नॉमिनेशन्स फायल केल्यात। हाच्या उपरांत काँग्रेस पक्षाचो उमेदवार कॅप्टन विराटो फर्नांडीस हाणें हें सांगलें। आमी आयज माजोर्दा गांवांत आसा। हांगा तुमकां दिसती पडटा RVNL रेल्वेचे ऑफिशियल्स पळय आसा ते फुल स्विंगान काम चालू आसा। डिस्पायट आमी कंप्लेनां घालपून, डिस्पायट आमचे स्टे आसून ते सगळे काम करता। कित्याक दिस इज वॉट वी आर फायटींग फॉर गोवा। हांगा हे डबल ट्रॅकिंग करता फक्त कोल्ड्सो ट्रान्सफर करपाक। हो कोल्ड्सो ट्रान्सफर करून कोणाक फायदो जाता? अडानी, जिंदाल, तांकां हे कोण मनीस? हे मोदीचे सारखे क्लोज कारखानेवाले हे इकॉनॉमी कंट्रोल करूंक सोदता पळय ते। हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा, तातूंत डबल ट्रॅकिंग जावं, रोड एक्सपान्शन जावं, तामनार प्रोजेक्ट ओनली मेंट फॉर ट्रान्सपोर्टिंग कोल एंड कन्वर्टिंग गोवा इंटू कोल हब। सो हांव लोकांक आश्वासन दिता, हे आमचे लढाई 5-6 वर्सां फायट करता। आयज एज उमेदवार काँग्रेसीचो लोकसभाक रावला साऊथ गोवा, दिस फायट आय विल टेक टू अ हायर लेवल। प्लीज जॉइन मी इन दिस फायट, सपोर्ट मी इन दिस इलेक्शन्स। आमी हांकां सगळ्यांक हांगच्यान धांवडावचें पडटलें, नाल्यार आमचें गोंय काबार। खुबश्या लोकांनी विलेजर्स ऑफ उतरदा आमकां रिक्वेस्ट केलो की तुमी आतां इलेक्शनाक रावल्यात, आमकां एक हुस्को जाल्लो आसा रिगार्डिंग OCI हाचेर तुमचो कितें स्टँड आसा? सो हांवें त्या लोकांक एश्युरन्स दिला ऑन बिहाफ ऑफ द काँग्रेस पार्टी दॅट वी विल मेक इट पार्ट ऑफ अ मॅनिफेस्टो दॅट OCI सड एज लॉंग एज आमचे ड्युअल सिटीजनशीप फॉर अ सिटीजन जायना त्या पर्यंत आमी OCI आमी फायट करतले आनी आमचे गोंयकार जितले OCI स्टेटस आसा तांचो इंट्रस्ट आमी प्रोटेक्ट करतले। दुसरे वाटेन गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें बीजेपीचो मॅनिफेस्टो जाहीर केलो। हांवें ह्या संकल्प पत्रांत पंचसूत्री सांगलेली आसा। पंचसूत्री कितें? इट इज अ डिग्निटी ऑफ लायफ, क्वालिटी ऑफ लायफ, इन्वेस्टमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट, क्वालिटी ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज एंड क्वांटिटी ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज। ह्या पंचसूत्रींतल्यान आमी हो संकल्प पत्र फुडें व्हरता। आनी फुडें व्हरता आसतना संकल्प पत्रांत आमी पयलीं जें सांगलां वीच इज गरीब कल्याण, हे गरीब कल्याण सांगता आसतना आयज पर्यंत 80 कोटी लोकांक फ्री ऑफ कॉस्ट 5 किलो कडधान्य जे आसा हे रेशन कार्डाचेर मुफत मेळटा। 1 नेशन 1 रेशन हाच्या अंतर्गत त्या फुडल्या 5 वर्सांत तसोच चालू दवरपाचो हो संकल्प आसा। दुसरी खबर म्हणल्यार गोवा आनी दमान आर्चडायसीस हाचो आर्चबिशप कार्डिनल फिलिप नेरी फेराव हाणें गोंयकारांक अदीक करून क्रिस्तांव धर्माच्या लोकांक उलो मारला की मायाच्या 7 तारखेक ताणें वोटिंगांत भाग घेवचो म्हूण आनी हॉलिडे ओ वेलांकनी यात्रा ह्या दिसाक वयचें न्हू म्हूण। कार्डिनल फिलिप नेरी फेराव हाणें आपल्या पत्रांत दर एका इगोर्जेचे पादविगार हांकां आपले इगोर्जेंत मायाच्या 3 आनी 5 तारखेक मागण्याचो दीस आयोजन कर म्हूण उलो मारला। हाचे फुडें कार्डिनल फिलिप नेरी फेराव हाणें दर एका क्रिस्तांव धर्माच्या गोंयकारांक सेक्युलर कॅन्डिडेट्स हांकां आपलें मत दिवचें म्हूण मागलां। येता ते लोकसभाचे वेंचणुक्यो भारताचे फुडार थारायतले, सांगता एडवोकेट उदय बेंब्रे। वेंचणूक दर 5 वर्सांनी जाता आनी हाच्या आदीं जायत्यो वेंचणुको जाल्यात, पूण ही जी वेंचणूक आतां जाता ती म्हजे नदरेन आमच्या देशाचो फुडार थारायतली आनी गोंय हो देशाचोच एक वांटो आशिल्ल्यान गोंयचोय फुडार थारायतली। देखून हे वेंचणुकेचें म्हत्व खूब वेगळें आसा आनी खूब व्हड आसा। हें जणेकल्या नागरिकांक, भोव करून जणेका गोंयकारांक मतीन धरपाची गरज आसा। ही परिस्थितीक लागून आयज देशांत
वेगळे वेगळे पक्ष उरूना सदां वेंचणुकेक उरतात तशे थोडे भायर उरल्या जायत पूण 2 एकवट जाल्यात. एक BJP आनी ताज्या सांगात्यांचो एकवट आनी एक काँग्रेस आनी हेर प्रादेशीक पक्ष आनी राष्ट्रीय पक्ष हांचो एकवट. ह्या 2 एकवटां मदीं फरक कितें? जायते आसात पूण मुखेल फरक असो की BJPचो जो एकवट आसा NDA तो एकवट देशाची वाट लावंक सोदता. तो एकवट भारताक हिंदू राष्ट्र करूंक सोदता आनी एक फावटी हिंदू राष्ट्र जालें जाल्यार मागीर मायनॉरिटीक पिडापीड आनी मायनॉरिटीक त्रास हे आयलेच. पयलीं म्हणजे मायनॉरिटीचो मनीस हो उणाक दर्जाचो नागरीक हे येता आनीक देखून हो खूब मोठो डेंजर आमचे लोकशायेक आनीक आमच्या देशांतल्या लोकांक. एकूच देख संवसारांतली घेवन पळयल्यार कळटा कितें घडपाचें आहा म्हणटा तें. अफगाणिस्तानाक पळोवचें. अफगाणिस्तान इस्लामी राष्ट्र आनी ह्या इस्लामी राष्ट्रांत जे लोक एक्स्ट्रिमिस्ट असतात, कर्मठ असतात, ऑर्थोडॉक्स असतात ते बळिश्ट जातात. आज सत्ता तांच्या हातांत आसा आनी देखून चलयांनी उंचलें शिक्षण घेवचें न्हय, बायलांनी नोकऱ्यो करच्यो न्हय, हिजाब बिजाब तें तर किरकोळ तें बारीक आसाच. म्हणजे सगळे नदरांनी दादल्यां परस बायलांक उणाक लेखप हें चलता. आनीक भारतूय बी जर हिंदू राष्ट्र जायत जाल्यार हेंच घडपाचें आसा. कारण हिंदू धर्मांत बायलेक बामण, क्षत्रीय, वैश्य, सुधीर हांचे परस सकला दवरल्या. तिका उणाक लेखल्या. घोव भायर पडत जाल्यार तिच्यान लग्न जावं नजो असो मनुस्मृतीचो कायदो आसा आनी मनुस्मृती RSS मानता. देखून खूब शाणेपणान ह्या वेळार मतदान करपाची गरज आसा. BJP जायतीं फटिंगपणां आनी नाटकां करता. नारी शक्ती जय म्हणून शबय घालतात. खंय आसा बायलांक सुवात? RSSचें दार बंद आसा. विश्व हिंदू परिशदेचें दार बायलांक बंद आसा. बजरंग दलाचें दार बंद आसा. BJPचें उक्तें कित्याक आसा? मतां पासत. पूण हेच BJPची करणी पळयत जाल्यार कळटा की वयर सेंटराक निर्णय घेवपी लोकां मदीं डिसिजन मेकींग जे कोर लिडर्स आसात तांचे मदीं एकूय बायल मनीस ना. गोंयांत आमची परिस्थिती पळयात. 12 मंत्री आसात आनी 12 मंत्र्यां मदीं एकूय बायल मनीस ना. हाचो अर्थ असो की गोंयांतल्या 50% लोकांक इलेक्टेड सरकारांत रिप्रेझेंटेशन ना. नारी शक्ती म्हणून शबय घालून उपयोग कितें? तांकां फटोवपाक हे चलता. लोकसभाची इलिसांवां गोंयांत मार्चच्या 7 तारखेक थारायल्यात. इलिसांवांचो प्रचार हालचे दिसांनी वाडत आसा. हाचे मदें सरकारान मार्चच्या 7 तारखेक मडगांवां रेल्वे स्टेशनसून वलांकानी हांगा रेल गाडी फुकट गोंयकारांक हाची सुविधा आयोजन केल्ली आसा. हाचो हेतू म्हणल्यार क्रिस्तांव धर्माच्या लोकांक इलिसांवांत मत घालपाक मेळचें ना आनी हाचो फायदो BJPक मेळटलो म्हूण सांगता रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिस हाचो अधिकारी आनी आदलो मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट हाचो चेअरमॅन अरविंद भाटीकर. प्रचार सगळ्याचो सामको फोर्सान चालू आसा. उत्तर गोंयांत आतां आर्ग्युमेंट आनी कावंटर आर्ग्युमेंट सुरू जाल्यात. ढवळीकार जो BJPचो मंत्री आसा तो म्हणटा की रमाकांत खलपान म्हापसा अर्बन कोऑपरेटीव बँक बुडयली, ताची वाट लायली. रमाकांत खलप कितें म्हणटा? कोणें बुडयली, कोण कारणीभूत, कोण जबाबदार हाजेर डिबेट जावंक जाय. डिबेट आपल्या कडेन करपाक कोण रेडी आसा
ते ढवळीकारान सांगचे. आनीक एक गजाल रमाकांत खलप सांगता, गोंयांत जो ओपिनियन पोल जालो तो काँग्रेसीन केल्लो आनी तो काँग्रेसीन ओपिनियन पोल केलो म्हणून गोंय आज राज्य जावपाक पावलें आनी ढवळीकार मंत्री जावपाक पावलो. दक्षिण गोंयांत कितें जालां, 6 तारखेक कोणेय तरी एक फुकट गाडी दवरल्या, फ्री ट्रॅवल ट्रेनीन फ्रॉम मारगांव टू वेलांगनी. ऑब्वियसली एक कॅथलीक वोटर्स आसा पळय न्ही, तांकां पिलग्रिमेजाक धाडून तांकां देवीचें दर्शन करपाक धाडून तर तितले कमी कॅथलीक वोटर्स वोट करतले म्हणून. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ट्रेडिशनली कॅथलीक वोटर्स हे काँग्रेसीक वोट दिता म्हणून काँग्रेसीक वा इंडिया गठबंधनाक कमी वोट दिवचे अशें हाजे फाटल्यान कितें तरी ऑब्जेक्टीव आसा, मनीशा आसा. आर्च बिशपान एक पत्र बरयलां सगळ्या पाद्रीक आनी सगळ्यांक की हे आमच्या देशा खातीर ही जी इलेक्शनां जातात थंय आमी सगळ्यांनी तेतूंत वचून वोट करूंक जाय आनी ती सरकार जी सुटी दिता ते सुटयेक आमी देवळांनी, चर्चींनी वा पिकनिकेक वचूंक जायना, वचून वोट करपाक जाय. आनी वोट कोणाक करपाक जाय, जे सेक्युलर कॅन्डिडेट आसा तांकां वोट करपाक जाय. हे आर्च बिशपान सगळ्यांक सांगलां. आतां भारतांत हेर कडेन इलेक्शनां जातलीं पळय न्ही, तातूंत अशे सगळे एनालिस्ट, सिफॉलॉजिस्ट म्हणजे स्टॅटिस्टिशियन अशें म्हणटात की BJPक 200 परस कमी सिटां मेळटलीं म्हणून आनी ते सरकार करपाक पावचें ना म्हणून मोदी निर्वोज जाला म्हणटात. देव बरें करूं श्री अरविंद भाटेकर, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हणून. उगडास करता मार्चच्या 7 तारखेक गोंयांत लोकसभाच्यो इलिसावण. केला मैदानार खबर म्हणल्यार हांगा विक्टोरिया मेलबर्न हांगा गोवन ओवरसीज असोसिएशन ऑफ विक्टोरिया हाणें एक दिसाचो फुटबॉल टुर्नामेंट आयोजन केलो. हातूंत दिवीन टायगर्स हाणें नागोवा शाकोती हांकां 1 गोलान हरयले. सुमार 10 टिमींनी ह्या टुर्नामेंटान भाग घेतलेलो आनी हो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक फिजिओ एलिमेंट्स हाणें आदार दिलो. जैतिवंतांक डॉक्टर निशा मोंतक्रूज फलेरो आनी फ्लॉयड फलेरो हाणें इनाम वांटले. तशेंच आदले राष्ट्रीय हॉकी खेळगडी वायलट फोंड आनी आदलो गोवन ओवरसीज असोसिएशन हाचो प्रेसिडेंट जेराड लोबो हाणें इनाम वांटले. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसूं दी.